बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, जेजू सवे तुमकां माये मोगाचो येवकार ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. आमची पातकां जीं आसात तांचें बोगसणें आमी देवा कडेन मागया. देव आमकां बोगसितलो आनी आमकां तो कृपा दितलो. जशे भशेन तो आमचो मोग करता ते भाशेन आमी ताचो आनी एकामेकाचो मोग करूंक तो आमकां मदत करतलो. सगळीं तुमची इंतेसां मनांत दवरात. ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां ते आसा ते मनांत धरून आतां आमी देवाचें बोगसणें मागया. सुम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर. सुम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोर पदुदात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, भोव कनवाळे बापा, तुजे पोरजेची काकूट कर आनी आमची पातकां बोगोस आमच्या गुन्यांवां खातीर आमकां फावो जाल्ले खास्तींतली आमकां निवार. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. तिशपेताच्या एलिजाक सर्वेस्पराचें अशें उतर पावलें. उठ आनी इस्रायलाच्या राजाक आहाबाक मेळूंक वच. तो सामारियेंत रावता. नाबोताच्या दाका मोळ्यांत तो तुका मेळटलो. तो मोळो आपणाचे आदीन करूंक तो थंय गेला. तूं ताका अशें सांग, सर्वेस्पोर अशें उलयता, तुवें खून केलोय तो केलोय आनी आतां ताचें बाटूय व्हरताय. आनी तूं ताका अशें सांगतलोय. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नाबोताचें रोगोत सुण्यांनी लेवलां त्याच जाग्यार तुजें तीं लेवतलीं. आहाबान एलिजाक म्हणलें, आरे म्हज्या दुस्माना, तुवें म्हाका सोदून काडलोय. एलिजान जबाब दिलो, होय, हांवें तुका सोदून काडलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार वायट तें करूंक तूं फुडें सरलोय देखून हांव तुजेर नोश्ट धाडटलों. तुजे सोंस्तीक हांव नोपयत करतलों. इस्रायलांत आहाबाच्या घोराण्यांतल्या सगल्या दादल्यांक सूट तोशें कोयद्यांक मारून उडयतलो. तुवें म्हाका राग हाडलोय आनी इस्रायलाचे पोरजेक पातकान घाली देखून नेबाताच्या पुता जेरोबोआच्या घोराण्यांक आनी आहिजाच्या पुता बाक्साच्या घोराण्यांक हांवें केलां तशेंच तुज्या घोराण्यांकूय हांव करतलों. आनी जेसेबेला विरुद्धूय सर्वेस्परान अशें सांगलें. जेस्रीलाच्या मोळ्यांत जेसेबेलाक सुणी खातोलीं. आहाबाच्या घोराण्यांतलीं ह्या शारांत मोरतात तांच्योय कुडी सुणी खातोलीं आनी उक्त्या मोळ्यार मोरतात तांच्योय कुडी अंतरोळा वेल्या सुकण्यांनी तीं खातोलीं. आपले बायले जेजेबेलाच्या सांगण्यांक बुलून सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार वायट तें आहाबान केलां तशें आनीक कोणेंच करूंक ना. कुड्ड्या देवा फाटल्यान वचून आहाबान एकदम कांटाळ्याची वस्त केली. तशेंच आमोरितांनी केल्लें आनी ह्या पासत इस्रायल पोरजे मुखार सर्वेस्परान तांकां देसांतले धांवडायलोले. आनी आहाबान हीं उतरां आयकोलीं तेन्ना ताणें आपलें आंगोस पिंजलें आनी साक घालून उपास केलो. साकूच घालून तो न्हिदलो आनी मेंगो कसो सवकास चलूंक लागलो. तेन्ना तिशबीताच्या एलिजाक सर्वेस्परान म्हणलें, म्हजे मुखार
आहाब कसो खालतो जालो तें तुवें पळयलां. तो म्हजे मुखार खालतो जालो देखून हांवूय ताच्या जिवितांत नोश्ट धाडचो ना, पूण ताच्या पुताच्या जिवितांत ताच्या गोराण्याचेर हांव नोश्ट धाडटलों. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सोबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. सोगली म्हणुया, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. काकलूत सारा देवा काकलूत करून दाखय. बोव कोणवळ्या देवा गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खोत धुवन म्हाका नितोळ तूं कोर. रेबांतलो काळ म्हाका निर्मोळ करून दवर. सोबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव ओळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार थेवतां. तुजें चुकलां सायबा, तुकाच ओकपान केलां. तुजे नोदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. सोबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. म्हज्या पातकां वयली नोदर तूं काड सायबा. सगलो म्हजो गुन्यांव काडून उडय देवा. देवा, तारका म्हज्या दोयेन म्हाका निवार. सोगल्याक तुजी दोया वाकाणटलो सायबा. सोबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. उद्गार. Sorves borak zoy zoy, sorves borak zoy zoy, sorves borak zoy zoy. Sorves borak zoy zoy, sorves borak zoy zoy, sorves borak zoy zoy. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दितां. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Sorves borak zoy zoy, sorves borak zoy zoy, sorves borak zoy zoy. Sorves borak zoy zoy, sorves borak zoy zoy, sorves borak zoy zoy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुज्या पेलाचो मोग कोत्तलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेस कोत्तलोय अशें आदीं सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या सुर्गीच्या बापाची भुरगीं जातोल्यात. कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बरे मनशांचेर उदेसो कोत्ता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फटकेऱ्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग कोत्तेल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो? तरी तोलकारूय तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या भाव भयणांकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्यां परस चड तुमी कितें कोत्तात? ओन भावार्थी लेगून अशें करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो सर्गीचो बाप संपूर्ण तशींच तुमी संपूर्ण जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. एकलें भुरगें, तिची आवय तें ल्हान आसतनाच ती पिड्यार जाली. तिचो बापूय ताणें आनी एक बायल केली आनी ही दुसरी जी ताची आवय आसलेली तिका भरपूर पिडापीड दिताली. पूण हें भुरगें सगलें तें कोत्ताली पळय तितलें सोंसताली. आनी कशे भाशेन सोंसताली? ती जेजूच्या मोगांत आसलेली. जेजूक तें सगलें ओपून दिताली. आनी हे परी ताणें तिका ल्हान आसतनाच एक दर्शन दिलें, ज्या प्रमाणे तो सदांच तिका हाजीर आसतालो.
आनी तिका इतली भोक्ती मिसाची आसलेली आनी सायबिणमायची आसलेली. तिका बापूय म्हणून हितून घरांत दवरतालो, पूण ते न्हंय आवयक नाका आसलेली. ती तिका घुडांत घालताली. ती शेळ्यां बरोबर दुसरे हें आसताली, कोंबयो आसता थिंचूच दवरताली. थिंचूच रावन पर्यंत ती मागण्यांत आसताली. आनी हे भाशेन तिका खूब देणी देवान दिली. ती भुरग्यांक भोंवतणच्या एकठांय कोत्ताली आनी जेजूचो मोग कशे भाशेन करूंक जाय तें शिकयताली. आनी हें कोत्ता आसतना ती सगळ्यां पासत मागताली. त्या गांवांतूय जो लोक आसलेलो तो क्रिस्तांव विरोध आसतालो. तांचे पासत ती आपलें सगळें जिवीत भेटयताली आनी खास तांचे पासत मागताली. 22 वर्सांची आसलेली आनी सगळ्या जाणांक अशें दिसूंक लागलें की देवान हिका देणी दिलेली आसा, तिचेशी ती येवंक लागली. तेन्नाच ती मेली. पूण मेल्या उपरांत इतल्यो मिलाग्री जाताल्यो तिचे मागण्यांतल्यान की सगलो लोक म्हणटालो खरेंच देवान तिका हें देणें दिलें. पूण कशे भाशेन हें देणें तिका सांतपणाचें मेवलें, कित्याक तिणें आयज सांगलां पळय त्या प्रमाणें जे कोण पिडापीड दिता तांचे पासून ती मागताली. जे कोण तिका बरें करिनासलेले घरचींच जावन पर्यंत तांचे पासत ती सगळें भेटयताली. जेजून आमकां सांगलां त्या प्रमाणें ती आपलें जिवीत सुर्गीच्या बापा भाशेन तांकांय सगळें बरेंपण दाखयताली. पूण आपणाचे वस्तूंकी न्हय, जेजूक एकवटोन जेजूचो पवित्र आत्मो बापायचें सगळें बरेंपण तांकां दाखयतालो. आयज आमी पळयता कशे भाशेन काल आमी आयकल्लेलें अहाबान नाबोताचें जो मळो आसलेलो तो आपणायलोलो. आयज तो घेवंक सोदता, पूण परमेश्वर एलिजाक धाडटा आनी ताका म्हणटा तुवें जें पळय पातक केलां त्याच पातकान तुका फारीकपण मेवतलें. तुकाय सुणी येवन खातली जशे भाशेन नाबोताक खालें तेच भाशेन तुका आनी तुज्या घोराब्याक. आनी तो इतलो भियेलो आनी ताणें खूब उपवास आनी आपलीं आंगोस्तां काडलीं आनी साकान तो बसलो आनी नम्रतायेन देवा सरशी तो मागणी करूंक लागलो. देवान हें पळयल्या उपरांत ताका म्हणूंक लागलो हांव तुका दिवचो ना, पूण फुडें हें पातक तुजे संस्थेचेर पडटलें. आनी ते भाशेन पडलें तांचेर. म्हणटच म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमकांय वायट करूंक नाका. आमी सगळें बरेंपण करूंक सोदता, पूण दुसरीं आमकां नाडटात तांच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान. तेन्ना आमी घट रावंक जाय आनी ही कृपा देव आमकां दिता ती मागून घेवया. सगळीं जाणां आमी आमचे हात जोडया, दोळे बंद करया आनी जेजूक एकवटून रावया. प्रत्येक सुस्कारांत तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत येता, ताचे सरशी आमी रावया. आनी त्या वेळार जेन्ना आमकां वायट भायल्यांतल्यान कोसळून येता ओ भितरल्यांतल्यान घडटा, तेन्ना आमी तीं चिंतनां भावनां सगळीं जेजू सवें दवरया आनी तो आमकां तातूंतली सुटका दितलो. आनी ताचो पवित्र आत्मो आमी कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें सुचयतलो आनी हे परी आमी सर्गीच्या बापा सारकीं संपूर्ण जातल्या. तर ह्या वेळार आमी आमच्या संवसारा पासत मागया. कोरोना वायरस वाडत आसा, आमच्या गोंयांत पर्यंत वाडत आसा, तर आमी मागया आनी आमकां सुटका दी म्हणून ताचे कडेन विनंती करया. सुरपदीदार आनी काकूळसार देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतर काळ येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय.
जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमेन. Bedoita hi amchi dana, tit vorabor amchi chitna, magda tosliko vodana, bodol somia amchi monan, dita duka fula fala, bodol amchi sheta mola, updan kucha godik fola, magda mi tuche bala. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सर्प दितात देवा बापाक मानतात तसलीं जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्प दितार बापा, बोगसोणें मागून आनी तुजी वाखाणणी गावन आमी तुका भेटयता ते बलिदान मानून घे. दया करून आमचे गुन्या बोगोस आनी आमची ओथीर काळजान थीर करून ती सारके वाटेन चलय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोरुकाल्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केलीं. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान कोत्तात तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटात, तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या स्वता भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतांनी सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उंचवर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचवर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सुकवेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या खुसा आनी पुनर्जीवपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले ज्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलिल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिचे पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पुदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेंक पुडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दौरून दुतांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवूंक आतां हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jive. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jive. Da quella moja ba
घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. काकलुत्सरा बापा, आमी घेतल्यांत त्या सुर्गेच्या देण्या वरवीं आमच्या पातकांचें बोगसणें आमकां दी. ह्या फुडें पातक करिनासतना नितोळ काळजान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. तुमकां सगल्यांक दिन वाजता. देवाक आर्गां दिता तुमचे पासत, कित्याक तुमी भोक्तीपणी दिसाचे दिसा घरा रावन ह्या मिसान वांटो घेतात. देवाचो सुबा आशिर्वाद तुमचेर पडलेलो आसा. आनीकूय ताणें तुमकां ताचे कृपेन भरची आनी ताच्या आशिर्वादान तुमकां नेटोयची म्हणून आतां हो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोरपदुदात देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां घरा रावंक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोची सेवा करता ताणे म्हजो पाटल्या करचो. जो हांव तुमचो धनी आसा तो आसतलो सेवक म्हजो. जो कोण मोची सेवा करता ताणे म्हजो पाटल्या करचो. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन.